नमस्कार, आम्ही आशिल्ले आता कण्णेवाळा तो बेतोडा जंक्शन म्हणतात एक मॅकडॉनाचें थंय रिटर्निंग वॉल बांदून एक म्हयनो जावं ना आनी तुमी थंय जशें पळयतले तेज्या सगळें रिटर्निंग वॉल कोसळ्या थंयच जी डीचें काम चालू आसा सगळें उदक थंय साचिल्लें आसा आनी एक चवकशी करपाक जाय कारण जे मंत्री येता आमचे उद्घाटन करता तेंचें काम सोंपलें टेंडर मेळ्ळें वॉकऑर्डर मेळ्ळी इंजिनियरांचें काम सोंपलें तर हें काम चालू जातकच हांगा येवन पळोवपाची गरज आसा कारण हें निश्काळजीपण आसा हातून मोठ्या प्रमाणान करप्शन आसा मेन म्हणल्यार कारण ते आशिल्ले रिटर्निंग वॉलाचेरूच तांच्यानी वॉल बांदल्या तातूंत लोकण बिकण कांय दिसचें पडना हातून शिमीट कितलें रेंव कितली तेंय कांय कळपाक मार्ग ना तेन्ना म्हजी मागणी आशिल्ली PW मिनिस्टरा कडेन की जातिल्ले बेगीन हाचेर चवकशी करची हें इतलें काम निश्कृत दर्जाचें आहा हाची चवकशी जावपाक जाय हे कॉन्ट्रॅक्टराक हे इंजिनियराक मात तरी हें मेळपाक जाय तेन्नाच हीं फुडलीं कामां बरीं जातलीं अशें म्हाका दिसता आनी आमकां डॅवलॉपमेंट जर जाय जाल्यार तो विदावट करप्शन जाय फुडल्या पिढीक हीं कितली तरी वर्सां हीं उरपाक जाय टिकून उरपाक जाय हें एग्जाम्पल बाब प्रमोद दिवचें अशी म्हाजी इच्छा आसा.